वाघ्र क्षेत्राचो प्रस्ताव गोंयच्या वन्यजीव मंडळान मारलो भायर. मुख्यमंत्री म्हणटा मार्गदर्शक तत्वा प्रमाण गोंयांत टायगर रिझर्व शक्य ना. सेव्ह म्हादय सेव्ह टायगराची जन आंदोलनाची शिटकावणी. सगळ्यो सरकारी कचेऱ्यो आनी सेवा कॅशलेस, मुख्यमंत्र्यांची घोशणा. 197 कम्युनिकेशन्स पेटीएमा बरोबर कबलात. मुख्यमंत्री म्हणटा आमी एक पावल फुडें. शिवोले एका रेस्टॉरंटान शूटआउट. किरकोळ कारणावेल्यान म्हापशेच्या मोहम्मद शाहीद, जेम्स डिसोजा, सूरज सिंग हांचो कावंटराचेर वाद. आरोपींक अटक, पिस्तूल जप्त. काणकोण आगोंद एक्सिडंटान एकलो सोंपलो. रेंट कॅब आनी टू व्हिलरीचो अपघात. संजू नायक गांवकर सोंपलो. मोटर चलोवपी हरियाणाच्या अर्जुन सिंगाक अटक. बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे खासदार जाल्ल्यान जमा. 24 तारखेक घोशणेची फॉर्मालदाद. अर्ज भरपाची मुजत सोंपली. तानावडे एकलोच खासदारकीचो मार्ग मेकळो. वडगांव 12 जाण उसगांवां आरजी लोकांक पिट्टा. घरा बेकायदेशीर म्हूण नोटिशी. काँग्रेस म्हणटा आरजी बीजेपीची बी टीम. वेंचणूक लागीं पाविल्ल्यान कारस्थान. गोंयांत परत एकदा पावसाचो ऑरेंज अलर्ट. गडगड जगला मारून मोठो पावस. गोंय वेधशाळेची शिटकावणी. झाडां पोना पोन्न्या स्ट्रक्चरा पोना रावचें न्ही म्हूण शिटकावणी. गोंयांत पेट्रोला परस टोमाट म्हारग. हॉर्टिकल्चरान 108, बागायतदारान 110, बाजारान 120 रुपया कील. कांय भाजयेकारांनी परवडना म्हूण टमाट दवरपाचें केलें बंद. आनी इतिहासीक चंद्रयान 3चें फाल्यां लॉन्चिंग. श्रीहरिकोटान सुवाळ्याक गोंयच्यान 12 भुरगीं. लॉन्चिंग सुवाळो इस्रोचे यूट्यूब चॅनलार लायव्ह. भुरग्यांक दाखयात शिक्षण खात्याचे circular. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.